you go to anybody and give them a mobile and say record it live. It won't happen. It has to first go in the computer, get accumulated there. Once it is accumulated, then use the USB and transfer it on the mobile. He's saying no, it has to go in the mobile directly. Is your mobile a computer? तर तो ताका जाय आसलें आतांच तें चलता तेन्नाच कंप्युटराक लायन तें रिकॉर्डिंग आपले भितर जाल्लें पूण ते भाशेन जायना. भाव कितें म्हणटा पयलें तें कंप्युटरान सगळें तयार जावपाक It जाय. has to be stored. तें भितर सांबाळून दवरूंक जाय पयलें. It has to be saved. तें साल्वार करूंक जाय पयलें. And then you can transfer the folder. आनी तेन्ना साल्वार जाल्या म्हणटकूच तें कोणाकूय दुसऱ्याक दिवंक जाता. Correct? In the same way, your heart is a computer. तेका कळना न्हू हें खबर ना तेका न्हू. ही क्लास तुवें सेपरेट तेका दिवपा आलो न्हू. आतां सांग आतां बरें जालें. तेच भाशेन आमचें काळीज म्हणटा तो एक कंप्युटर कसो. Now when you are sitting there, it is getting accumulated in your heart. आतां जें कितें हिंगा उलयता तें तुज्या काळजांत भितर रिगता. And after getting accumulated, you must do save as. If you don't save, when you go out, you have forgotten what got accumulated. आनी जें कितें हिंगा आतां तुजें भितर रिगलोलें आसा तें देनपरच्या वेळार पेचे पेचे करून उलयलें जाल्यार सगळें मिस्तुरात जातलें, भाजी जातली. तेन्ना तो बट्टण मारूंक जायो. पोत्तून रिवायज करपाक बसतना जेयता आसतना तें रिवायज करूंक जाय. आनी कोणाशी उलोवपाक लागलें जाल्यार मागीर सगळी जाली भाजी. प्रेज द लॉर्ड. तेका लागून देवाचें उतर जें आतां रिगलां ब्रेक टायमार वयता तेन्ना तें सेव करूंक जाय. सेव एज देवाचें उतर, जिवें उतर, पेकोवणेचें उतर हें सेव करूंक जाय. नाल्यार तें उलयता गेलें. येयलो दुसरो म्हयनो. Only when it is saved. फकत तें ते भाशेन साल्वार करून दवरल्यार ब्रेक टायमार. Now when the situation comes, whatever file is saved, the Holy Spirit will open the file and help you to act according to the word that is saved. And you Hallelujah. have the victory. आनी आतां जें कितें तुज्या काळजांत रिगता तें तुवें ब्रेक टायमार तर साल्वार करून दवरलें. तेजेर पत्तून तूं नियाळ केलो, नोटबूक घेयलो, बायबल घेयलो, पत्तून तर तुवें वाचलें. तें तो फोल्डर जातलो, तो एक पॉकेट जातलें भितर साल्वार जातलें. आनी जेन्ना तूं खंयच्याय त्रासांत सांपडलेलो आसा तो फोल्डर पवित्र आत्मो उदको करून तुका मुखार दाखयतलो आनी म्हणटलो हें पळय त्या दिसा हें शिकयलां हें उजार कर. And then मुंबई वच, बारेन वच, दुबय वच, हुंय वच, तो फोल्डर जो साल्वार करून दवरला जाल्यार ब्रेक टायमार काबार जातकच रेतीर साल्वार करून दवरला जाल्यार पवित्र आत्मो तो तुका उगडो करून दाखयतलो. hallelujah. You know, many of you are saying, Holy Spirit, please heal me. जायतीं जाणां आमी अशें मागणें कोत्ता पवित्र आत्म्या म्हाका मातशें बरो कर. But there is no folder in your heart. पूण भितर हें फोल्डर तयार जाल्लो ना. No saving of the word of God. भितर कांय साल्वार जालोलें ना. Bina, you want the बात fruit. ना, बीना बात ना. What is batna? बात ना हार्वेस्ट Avish. पेडे. Paddy. Okay. No seed, no fruit. बी घालिना भात मेवचें ना. बी साल्वार करून दवर. Hallelujah. So now what is happening? You are planting the seed, preparing yourself for a great future. तर आतां आमी कितें कोत्ता आमी तयारी कोत्ता. हो दीस जावन आसा तयारेचो. बरो फुडार जो देवान भासायन दवरला ताकाच लागून आमकां संवसारान धाडल्यात. बरो फुडार जो देवान येवजून धाडला तेची तयारी कोत्तात आमी बरो फुडार तयार करपाक. You know, the person whose child fell from the terrace, Yeah. he was a non-Christian. आनी हो भाव जो त्याचो पूत टेरेसीसान सकला पडला तो क्रिस्ती भाव न्हय. About 4 years back, I met him in Mysore. लास्ट टायम वी हॅड कम. Yeah. दे विल नो हिम. जो भाव 4 वर्सां आदीं रेतीराक ब्रदराक मैसूरच्या रेतीर प्रिचिंग कोत्ता तेन्ना बसून आसलेलो. He has listened to the CD, and because he doesn't understand English, he has written it in the Kannada script. The whole CD filled in 8 diaries. 8 डायरी तेणें तयार केल्यात. जें कितें भाव सिडीचेर उलयता तितलें तेणें कन्नडा भाशेन तें बरयलां आपले डायरीचेर. आनी हे भाशेन 8 डायरी जाल्यात तो सिडी आयकून. And now he knows the CD by heart, word by word. आनी तो आतां सिडी जें कितें सिडीचेर आसा तें उतरां प्रमाणें तो जाणा. Now look at the situation.
क्रिस्ती न्हू तो बातिज्म घेतलेलो न्हू तो प्रेज लॉर्ड Hallelujah. पूण Hallelujah. आशेचो देवाच्या उतराचो पत्तून आयकता पत्तून बरयता सगलें उतराचेर उतर बाय हार्ट जाल्लें हा He is not a Christian by baptism, but he is a Christian by faith. बातिज्म घेवन तो क्रिस्तांव जावंक ना पूण भावार्थान देवाचें उतर आयकोन तो क्रिस्तांव जाला Hallelujah. Now watch this. In a situation like that, when his son has fallen from the terrace, where should he be sitting? Where? तर असल्याच वेळार जेन्ना तो तुवें देवाचें उतर प्रकट करता हे सायडीन ताचो चेडो पडला तेन्ना हुंय आसूंक जाय तो कसलें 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 वातावरण आसूंक जाय ताच्या तोंडाचेर वा ताच्या जिवितांत And this is what it is. Jesus lost his cousin because John the Baptist was beheaded. आनी जेजूकूय आपलो मावशी भाव ना